Bapace ani putace ani povitot miace navi. Amen. Amcha sumia Jesu Christa ci curpa, deva bapacumog, ani povitot miaco ekvut. Tumce soviasu. Tumce soviasu. Aki povis soba, aisha disa, vishu dor porgotne so dis somborokta. Ani hiya sumoyar, ami ho vishoy, aisha shubot tomanat lo visun kadla. Devak manta toslo zaun, ho aplya gora potolo. Devan munshak aplya sarkyatso, ani soimbatso rotslo, ani dev kurpen takabollo. Devan munshak dusro dev korungna, punmunisko so dadlo ani bail rotsli. Devan tanka apli gulam nui, pun tanka munis soimbashe mekle pon favo kele.
देव मोगाल आणि दयाल देखून देवान तांका मार्गदर्शन दिले सोयबीक आणि स्वयंभावत्या जिविताची वाड जावचे खातीर पूण मुनीस आपली स्वतंत्रताय वांकडे तोरेन वापरून पातकाचो गुलाम जाता असल्या वेळार देव मनशाक ख्यास्त लायना वो दावंडायना कित्याक आमचो देव मोगाळ देव आमचें जिवीत बदलपाची नोसोनी करपाची आनी पोत्तून येवपाची वाट तो पळोवन रावता ल्हानविकायेन जिवीत बदलता ताचें मागणें देव आयकता आनी पोत्तून ताका आपल्या मोगान काकलुतीन दोळ्यांत कृपेन भोत्ता आमी सोगलीं पातकी म्हूण ल्हानविकायेन वळखून मानून घेवया आनी आमच्या जिविताचे नोसोनेंतल्यान दुसऱ्याक जेजूचें नीज उर्बेवन गोवाय आनी दोन पोरकोटणारां जावूं हे मिसाचे समारंभेंत देवाचो आदार आमकां मागुया मिसावांचो आयतार म्हूण आमी मनयतां सगळ्या मिसावां पासत मागुया आमचे जायते पाद्री भाव भयण्यो जायत्यो भाव भयणां ह्या मिसावांनी काम करतात तांच्या पासत मागुया मिसावान असलेल्या लोकां पासत मागुया आनी दर एका क्रिस्तांवांक मिशनर जावंक आपोवणें आसा आनी देखून आमी आमच्या जिवितान कशे भाशेन मिशनर जावं आमचें जिवीत चलयतना बेश्टेंच चलोवप न्हय पूण दुसऱ्यांक जिवीत दिवप जेजूचे साक्षी जावप वो आमकां आमच्या जिवितान करूंक आदार दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया सगळीं आमची पातकां मनान हाडून तांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणें मागुया बराबर म्हणुया हांव पातकी सर्व दुयदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनां चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें सायती पातकां केल्यां ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो बोवड अपराध सदांचो सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थन मागता सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो सोम्या का गो शांति ताच्या इष्टासंसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वपदवेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता तुझ्या दोर वैभवा पासून आम्ही तुका महिमा देवा स्वर्गीयाने शक्ति ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्कुता सोम्या देवाचे शेरे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत को तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे
Moi madeva, un sorgi ane shanti, da chaishta solstari, ki tak povitat mela sangati, deva papache moi me Jesu Krista. Eklos tu povi, eklos tu ishvo, eklos tu porbisvo. Moi madeva, un sorgi ane shanti, da chaishta solstari. Eyes, ebony, baritto, aplo, equisvo, vartis, monoita, ratvado, tichapasot, yamisant, maguia. Pratmia, sor podvidara anisas nachadeva, amso bavart, borvaso, aning mok tsurui. Ani tuve basail lente zuluk, amka favoza uchak, tu formaitai, taso mok, amcha karzani pitoi. Soglia amcha misamache tuzo ashirvat gal, ani tuji bori kobor soglia desa desani gavangavani porugot zao. Yami maktao amcha sumia tuja puta Jesu Krista urvi. Dokorodio tuji sove ani povitot mecha ekponan jietan razvot solita. Sasna cha sasna. Amen. Siraka cea pustaka velevaco. Sorvespor molear nitidar. Munșa cea tonda coleun, to nit, corina. Munșa cea tonda coleun, to goribank, ducoina. Duco loleanțo uloto, ai cungheta. Onatan cea magneanci, to beporva, corina. Toșenț, vidvețo vilap, to visorna. Soglea calzan, deva ci seva, cortato taka mantolo taci magni cupashi pautoli caltea munșace magne cupank toptate șati pawasor taka coslits buzvorna bo vortea devan tacer nodor mari porian ani suguni munșaci nit corun aplo nivado di porian to ogo rauzona. Ani sorvespor ușir corsona, tanca rocroț pautolo. Devace utore, ai colea devacea utrac am so zobab zatolo, doldirean vorlean ulo malo, ani sorvesporan zabdili, zobab. Doldirean vorlean ulo malo, ani sorvesporan zabdili. Soglea vela sorvesporac din vastolo, taci stuti sodan smocha ontancer astoli. Sorvespora sove mocha otmiak vodvik melta. He aikun kaltiank voktolo sontos zobab. Doldurian vodlian ulo madlo ani sorvesporan sabdili. Sorvespor kotia munshank part volta. Pritume velo tatso ugras nanskorta. Bori munshan ulo martat. Sorvespor tance aikota, ani soglia cantantli tanca nivarta, zobab. Doldirian vodlean ulo maglo, ani sorvesporan zabdili. Zance kaliz dukovla, kontovla, tance sorși sorvespor asats. Zance mon kolvolta, volvolta, tance sorvespor hat urta. Aplea sevocancia otmiak, sorvespor tarondita. Tacea gopant asro sotoleanc tocodinț cast launțona. Zobab. Doldrian vodlean ulo marlo ani sorvesparan zabdili. Bagion Paulun Timotac Borelle dusre citivele vațop. प्रीतिचा हांव जाल्यार आतां विजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झूज झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें
धावन काडली हांवें बावार्ड सांबाळ्ळो शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोर नितीवंत मनसुबेदार त्या दिसाक म्हाका दितलो म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक अत्रेकतात तितल्यांकूय म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेदना कोणेंच म्हाका तेंको दिलो ना पूण सगळ्यांनी म्हाका सांडलो हें तांकां बुजो ना जावं पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमानाची पूर्ण पटगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ते आयकोचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी गोठाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवाल्लो सगळ्या नोश्टांतलोय सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सोर्गीच्या राज्यांत म्हाका सलामती पावयतलो ताका महिमा सासनाच्या सासनांक आमेन देवाचें उतोरें देवाचें व्हड उपकार उद्गार जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय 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 देव बाप आसलो जेजू सोवें खुर्सार आपले वेगीन परतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपल्या वेगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचें आदीं केलां जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या आपूण सात्वीक म्हूण सोजमून आपणाचेरूच पातयेतेले आनी एरांक लेखिना तोसल्याक जेजू अशी एक वपार सांगली दोग जाण एकलो फारिजियो आनी दुसरो दोन वसुंधार मागणें करूंक देव मंदिरांत चडून गेले फारिजेव नीट उबो रावून असो आपल्या मनान मागणें कोत्तालो देवा हांवें एरा मनशा सारको न्हय हांव एर मनशा सारको न्हय ते चोर नागोवणे अन्याय पोदवारी हांव ह्या त्या दोन वसुलदाराय सारको न्हय म्हूण हांव तुका आर्गां दितां हांव सातोळ्याक दोन पावटी उपास कोत्ता म्हजे कडेन आसा तितल्याय धावो वांटो फारीक कोत्ता तो दोन वसुंधार आपलो पयस उबो रावून दोळे पर्यान वयर काडिनासतना ओड्डे बुडोवन अशें म्हणटालो देवा हांव पातकी म्हजी काकलूत कर हांव तुमकां सांगतां देवाक मानता तसलो जावन तो आपल्या घरा पत्तलो पूण न्हय तो दुसरो कित्याक आपणाकूच उच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खाला जाता ताका देव उच काडटलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्त प्रदेशा बाबा भयणांदो एक पावटी चार जाण आपणाच मदें अशी बासाबास कोत्ताले मागणें करचो खंयचो पोश्चर ओ पोज बरो कशें आमी मागणें करूं येता आनी पाद्री म्हणूंक लागलो दिमियेर मागणें करप देवाक मानतले दुसरो एक सन्यासी आसलो तो म्हणटालो बसोन स्कॉट करून मागणें केल्यार ते देवाक पावतले एक सोल्दात आसलोलो आमीचो तो म्हणटा उबे रावन मागणें करप चड म्हत्वाचें आनीक एकलो इलेक्ट्रिशियन तो तांकां अशें सांगता हांव पयर
असो हांब्यार चडलो आनी तेन्ना पावस आयलो आनी म्हजी निसोण निसरोली आनी हांव खांब्यार लांबून उरलो. ते वेळार तो पोज एकदम म्हत्वाचो मागणें करूंक. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचे मदें जायते पावटी आमी अशें चिंतांव कशे भाशेन मागणें करचें, कशे भाशेन आमी उलोवचें, खंयचें देवाक मानतलें. आयज आमकां जेजू एक वपार सांगता, दोग जाण जे मागणें करूंक गेले, एकलो फारिजियो आनी दुसरो धर्म वसुंदार. जेजूच्या तेंपार सुमार 2000 अशे फारिजियो आसलेले आनी फारिजियो एकदम विचून काडलेले, आमचे याज्ञिकां भाशेन विचून काडलेले. आनी ते आपलो धर्म बरे भाशेन चलयताले आनी तांकां लोक मान दितालो. आनी देखून असलो एक फारिजियो जो आपूणच ओडलो म्हूण सजमतालो, ताणें ह्या देव मंदिरान मोदेकार उबें रावून सगळ्याक दिश्टी पडटा ते भाशेन आपलें ओड्डें फुलोवन व्हडल्यान कसो आपल्या मनान कसो तो उलयतालो, तो सांगता ते भाशेन कोट्टाले, हांव कितलो व्हडलो तो, हांव दुसऱ्या भाशेन न्हय पूण हांव व्हडलो, हांव कितें कितें कोत्तां, हांव स्वताच्या उपास कोत्तां, हांव कितें दिवचें आसा तें दिता, सगळें म्हजे कायदे पाळटा अशें तो देवाक सांगतालो. आनीक आपूणच दुसऱ्या भाशेन न्हय, दुसरें बरें न्हय, दुसरें हें कोत्तात तें कोत्तात, पूण हांव सगळ्यां वन सात्वीक असो तो देवाक सांगतालो. एके भाशेन तो देवाक म्हणटालो, दोनिया हांव तुजे पासो जायतें कोत्तां, म्हाका तुजी गरज ना, म्हाका दुसऱ्यांची गरज ना, हांव एकदम बरो मनीस अशें तो सजमतालो. तो दुसऱ्याची निया कोत्तालो, नीत कोत्तालो. पूण दुसरो आमी जाणाव जो दोन वसुंदार ते तेंपार जेजूच्या तेंपार दोन वसुंदारांक मानिनासले, कित्याक ते रोमकारांक काम कोत्ताले आनी केन्नाय असो तो टॅक्स काडटना आपलें कितें काडटाले नागयताले अशें सजमून लोक तांकां पयस दवरतालो वो तांकां लेखिनासलो. पूण तो देवा मुखार आपली चूक वळखता, आपले दोळे पासून वयर काडिनासतना देवाक म्हणटा, हांव पातकी म्हजी काकलूत कर, हांव पातकी म्हजी काकलूत कर. मोगाच्या भाव भयणांनो, कसल्या मनान आमी मागणें कोत्ता तें गरजेचें. द एटिट्यूड डॅट वी हॅव, कसल्या मनान आमी मागणें कोत्ता तें गरजेचें. हांव देवाशी कसो म्हूण वेतां, देवान जेजून आमकां पोत्तून पोत्तून सांगलां देव आमचो बाप. आनी देखून देवाशी एक इश्टागतीचो संबंद आसा. देव आमचो रोसणार, तो आमकां सांबाळटा राखता. आनी देखून ताजेशी वेताना आमी वेतां, तो म्हजो बाप, तो म्हजो रोसणार, तो म्हज्यो सगळ्यो गरजो जाणा. आनी देखून ताचे मुखार आमी आमचें जिवीत उडयतां वा घालतां. सगळें कितें आमी आमच्यो अस्कोतायो आमी कितें कोत्ता तें देवा मुखार घालतां आनी देवा लागीं मागतां. पूण मन आमचें असलें आसूंक जाय कार्तिकायेचें, न्हय गौरवाचें. पूण एकली वस्तुरी ही ओपार आयकतोच, एके इगोरजेंत ओपार आयकतोच, शर्मा आयकतोच भायर सरून ती म्हणूंक लागली, हांव देवाक आर्गां दितां, हांव त्या फारिजुआ भाशेन न्हय, हांव देवाक आर्गां दितां, हांव त्या फारिजुआ भाशेन न्हय. पूण जायते पावटी मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचो धर्म फारिजुआ भाशेन जाता, दुसऱ्यांक दाखोवचो, देवाक दाखोवचो, भायल्यान आमी कोत्तां, आमचीच ओडवीक आमी सांगतां आनी देवाक मुखार आमी ओड म्हूण दाखयता. देव अशें म्हणटा, जेजू म्हणटा, जो आपणाकूच वयर काडटलो ताका देव सकलाक उडयतलो. पूण जो देवा मुखार कालती जाता तो किरीत भाशेन देव ताका उखलून दवरतलो. तर असल्या मनाची आमी जावया. दुसरी ओस मागण्याची मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी कित्याचेर मन दवरता, कसलें मन दवरता आनी कित्याचेर मन दवरता, वॉट इज आर फोकस. आमी जाणा हो फारिजियो कोणाचेर ताचें मन आसलें, ताचें मन फकत आपणाचेरूच. हीं थोडींच उतरां आमी येशू वर्तमानान मेळटा, तो पोत्तून पोत्तून म्हणटा, हांवें अशें केलें, हांव अशें कोत्तां, हांव अशें कोत्तां, हांव अशें कोत्तां. 5-6 फावटी तो म्हणटा, हांव हांव म्हाकाच मोदेकांत घालतां, मागणें कोत्ताना हांव म्हाकाच मोदेकांत घालतां, मागणें कोत्ता जाल्यार म्हाका कितें जाय, म्हाका कितें जाय ताची खबर हांव कोत्तां. आनीक देव म्हज्या मोदेकांत ना, पूण देवाक हांव सांगतां हांव कितें कोत्तां तें. आनी देखून हांव मोदेकांत आसतां.
तसलो आमचो फोकस आसता. पूण दुसरो फोकस देवाचेर घालो. वो दोन वसून तार देवाक उलो कोत्ता, दोनिया तूं जावन आसाय सगलो सागोर काकृतीचो आनी हांव पातकी आनी म्हाका हें पुटवना आनी देखून तुजी काकलूत म्हजेर देवय. देवाशी वेताना अशें आमी सदांच ओळखूंक जाय की देव आमचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं. देव आमचो रोचणार आनी आमी ताची रोचना. असले कालतेकायेन आमी ताजे अशी वसूंक जाय आनी तसलें मागणें देवाक मानवतलें. आनी मागण्यान कितें घालता तेंवूय गरजेचें. मागणें कोत्ताना आमच्या मागण्यान कितें आसता, मागणें सदांच तूं देवाक मोदेकांत घालताय जाल्यार, देवाक तुजो सेंटर कोत्ताय जाल्यार, देवाची तूस करप, देवाक वाखाणप, देवाक दिन वाचप गरजेचें. तेच भाशेन हांव पातकी म्हूण ओळखून, हांव किरकोळ म्हूण ओळखून आनी किरकोळपणार देवाक उलो मारूंक आनी देव म्हजो उलो आयकतलो म्हूण सोजमूंक, म्हज्या पातकांचें बोगसणें मागूंक आनी पातकांचें बोगसणें म्हाका देवा लागीं मेळूंक आमी मागूंक जाय. आनी मागीर आमच्यो गरजो देवा मुखार घालूंक जाय. जायते फावटी आमचें मागणें फकत गरजोच घालप. जेन्ना आमकां कितें गरज पडटा तेन्नाच धांवन वचप, जेन्ना आमकां आंकां येता तेन्नाच मागणें करप. मागणें जशे पुरी आमी आवय बापाय लागीं सदांच उलयता, इश्टागत संबंद दवरता, ते भाशेन देवाशी संबंद सगळ्या वेळार दवरूंक जाय. न्हय मागणें करूंक जाय म्हूण करप, मागणें आमकां दिलां देखून करप ना. आमच्या मनान असली एक आस येवंक जाय, एक डिझायर येवंक जाय देवाक भेट करूंक, देवा सोबेन संबंद वाडोवंक आनी चडोवंक. असली आमची मागणी जावंक. बरें मन, सदांच हें मन म्हाका वयर काडूंक न्हय, पूण देवाची तूस करूंक. दुसरें आमचो फोकस सदांच देवाचेर दवरूंक, न्हय म्हाका मोदेकांत घालूंक. मोदेकांत द सेंटर ऑफ प्रेयर इज नॉट मी. आनी तिसरे सुवातेर मागण्यांत सदांच देवाची तूस, देवाची वाखाणणी म्हाका बोगसणें आनीक केरीत भाशेन आमची मागीर मागणी घालप गरजेचें. एक धाकटी चोली मागणें कोत्ताली आनी इतली खोरसाण इतली घोटायेन तें मागणें कोत्तालें आनी उतरां तिची देखून ताचो बापूय भोगलेक गेलो. इतले नेटान कित्याक म्हजी धूव मागणें कोत्ता? जशे पोरी एग्जाम चलता तेन्ना भुरगीं मागणें कोत्ता, म्हाका सर्वीस जावचें जाय तेन्ना आमी मागणें कोत्ता, ते भाशेन हें मागणें कोत्तालें. एका दिसा फुडेंच ताजी एग्जाम जाल्ली आनी दुसऱ्या दिसा घडी एग्जाम आसलेली, तेन्ना हें मागणें कोत्तालें. टोकियो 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 सगले वेळार तें टोकियो टोकियो म्हणटालें. आनी देखून ताच्या बापायन वचून विचारलें, तुजी उतरां दुसरीं कांयच न्हय, फकत तूं टोकियो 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 म्हणटा. आनी तेन्ना ताणें सांगलें, काल एग्जाम जालें ताका, हांवें इंडियेचें कॅपिटल टोकियो बरयलां. आनी देखून देवा लागीं मागता, दोनिया इंडियेचें कॅपिटल टोकियो कर, इंडियेचें कॅपिटल टोकियो कर. देखून टोकियो टोकियो ताणें आयकूंक आनी इंडियेचें कॅपिटल टोकियो करूंक आनी म्हाका रायट आन्सर मेळोंक हांव मागतां. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमची मागणी सदांच आमकां जाय तशी, म्हाका जाय तशें, जें बदलचें ना तें पासून बदलूंक देवा लागीं आमी मागता. जरी तर देवाक आमी मोदेकांत घालता, देवाशी आमच्यो सगल्यो उस्के कोंती दोत्ता, तेन्ना देवा तावन कशें आमी घेवप, आमकां कितें भाशेन देव गोठाय दिता. देवांत देव बदलना, पूण आमच्या मागण्यांत आमीच बदलूंक आनी एके भाशेन देवाक मानता तसलें आमचें जिवीत जावंक ह्या मिसांत मागुया. सगळे उबी रावून आमचो बाबाट उचारुया. सत मानता देवाक, आंखवार मारी तान सावन मेलो, घोस पेल्या ता काल थाणें कोस सोंसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका भिकी दिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जाला, स्वर्गांत चडलो, सर पोतदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें ता जुवे आनी मेल्यांची म्हूण सभी करूंक येतलो. सतमंता पवित आत्म्यांक कातोलीक पवित सभी भक्ताचो एकतात पातकाचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत. आमीन. देव आमचो मोगाळ बाप, कालतिकायेन देवाची भुरगीं कशीं ताचेशीं येवंक आनीक आमची मागणी ताच्या मुखार दवरूंक आमकां कृपा दी म्हूण हे वेळार आमची थोडीच मागणी देवा मुखार घालूया.
आमच्या पाप सायबान बिस्पानी पाद्रीनी आणि हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुन्यारी कार्य पालतना आपल्या जिवितांत जेजूचो मोग आनी काकलूत अणभवूंक आनी हीत सोडवून आपल्या सेवेच्या मुन्यारपणांतल्यान परगटूंक देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा लायक आमचो तालो पोतीपणान मातावलो. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी लोकां मोदें धर्माचो वो वाठाराचो वो भाशेचो वो संस्कृतायेचो एक वोट घडोवन हाडूंक आनी क्रिस्ती बावार्थ्यांक जेजूची शिकवण भारतीय लोकां मोदें शिपडावंक सवलती फावो केल्यार पुरो म्हूण देवाचो आदार तांकां मागुया. देवान आपल्या पुताच्या पासकाच्या गुटा वरवीं सगळ्या मनशांक नव्या जिविताचें देणें फावो केलें. तर क्रिस्ती बावार्थ्यांनी ही सोडवणेची बरी खबर आपल्या जिविताचे गोवायेंतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक भाव भयणी जेजूक परगटूंक मिसोनार कशीं वावुरतात. आपल्या मोगा सेवेच्या मुन्यारपणांत कोश्टांत लेगीत तांणी जेजूक विस्वासी रावूंक आनी आमी तांकां आमच्या मागण्याचो आनी दुडवाचो आदार दिवंक तांणी आपलो वावर उर्बेन फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. सोर पोदवेदारा आनी दोयाल बापा, तुजें देवीक बोळ आमच्या जिवितान अदीक अदीक पोळ चोडचें कोर. आनीक खेरीत भाशेन आमी आमच्या मागण्यांतल्यान जिवितांतल्यान तुज्या उतराक साक्षी जावं आनीक तुजी बरी खबर आमच्या जिवितांतल्यान पोरगटूंक आमी आमकां आदार दी. तेच भाशेन सगळ्या मिसावां पासत आमी मागता आमच्या मागण्यांनी आनी आमच्या देण्यांनी मिसांव तुजें सदांच फुलते आनी चलत उरोंक हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणांदू मोशें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार दे पप्पाक मानता तसलें जाव म्हूण म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमी आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. मोहिमेवत देवा आमच्या मोगाल बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आनी आमी दिवंक पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वीस फोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूं या. आमी ती सर्वीस फोराक उबारता. सर्वीस फोराक आमच्या देवाक दिनवसूं या. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वीस फोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकारी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं
आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आम्ही ताचें मरण समोर उक्तांव जिव्या बाबर्तान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगोडटांव तीर बोरमशान ताच्या मोहिमे भोंवत येण्याक ओत्रेकतांव देखून आतां देदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आम्ही तुजी स्तुती गायतांव बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून इंदेणी पवीत कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन खोस मरण ससूक वेचादी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची त्याच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचें बोग सोणे मिरच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात वार्ताचो गोट पोर गोटुया सोम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी एका सेतले पियेता इतले पावटे तूं वोय भोवान सो आमी तुजे मोरण पोर गोटा बापा जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पुढे उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समोरपितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगो जेवतल्या आमा सोमेजतांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा कार्डिनल फेराव आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यज्ञकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोळजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवा माई सांगाती भाग्योन झुजे तिचो पोती भाग्योन दोन दुतां आनी सोर्वकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका
sasnacha sasnang. Amen. Pridicha Baba Brinandu Amche Magne. Sodans Devak Manta Toslezao. Amcha Magne would be in this and this Amit Devak Buglekyo. Devashi Lagi Suru. Sumbundam so good zao. Jesus Shikula Magnatlan Maguya. Amche Baba Surgicha. Tujhe nao povisa. Tujhe rara sankayo. Tujhe goshi sarga sata. Tujhe sansaran zao. Amcha dispato grai sai samkandi. Anyam chi suklalea bukshitao, tushayam chi patka mungos, anyam ka tarnin padudyunaka, punvait hatli am kanivar. Sorvesvara, sur vait hatli am kanivar. Doya kuruni ya chivitana sovaskayam kadi. Surgicha sukak, anyam cha sotvandara jesu krista chayanyak ami parvashan otrektao. Turamka, tujhe udar ka krutin, sorva patnatli sutoi, ani sorv akatatli vatai. Vidya krasvati padvi ani moima tuji sasna cha sasna. Sumya Jesu Krista, tuye tuja don dutant mule, tumka shanti duvata, moji shanti tumka dita, amcha patka cher nui, tuje povit subicha bavarta cher disgal, and tuje kushe por mone, tika shanti di, and tus tika ekvotan sambar, zojietai, and razvot solitai, sasna cha sasna. Amen. Sumya Jesu Krista chi shanti, sodankal tumche sovyasu. Tumche sovyasu. Ekameka mogan shanti diuya. Devachi Shri Sansarache Pap Katile Amchi Kakutkor. Devachi Shri Sansarache Pap Katile Amchi Kakutkor. Devachi Shri Sansarache Pap Katile Amkan Shantidi. Idavachi Shri Sansarache Pap Katati. Eshirisha Shona Kapulauti Sugli Subagi. Sumia Tuve Michavitori Uchai Makafavana Punche Katsutran Makabalaki Mintali. Krista Chikurabha Sassan Chasuita.
tu rau Gesù. Tu ecco am tuo visma, tu am tuo visma. So la ta vive, Gesù uscì e ha parubandiu pi soma dan corpi to e clota sa. So la ta vive, Gesù și tu rau Gesù, tu et lo am tuo visma, tu am tuo visma, tu ceși et au Gesù, am ceși tu rau Gesù, tu Sugli Baravurmania, Krista Cha Atmea, Maka Povit Kor, Krista Che Kudi, Moche Tarun Kor, Krista Cha Rokta, Maka Dados Kor, Nanui Maka Utkan, Kodvodal Cha, Povit Kostano, Maka Got Korat, Tum Borea Chesu, Chitan Makaik, Tucha Gayani, Tumaka Lipoi, Veglo House Sorum, Kodis Diunaka, White Dusmanatlo, Tumaka Watai, Monacha Vedar, तू मका आपय तुझे सोशियों तू मका फरमाय भक्ता संगति तुका वकंचक आमीन. प्रार्थुया. जेजूचा आणि आमच्या मोगाल बापा तुझ्या संस्काराक आमका परिपूर्ण फोड फाव जाऊं ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे कुणे रुपान आमी समुरुमान घेतलां तें आमच्या जिवितान स्वतान आनीक सरकार सपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बसुया. मॅरेज बँड्स देवाचे कृपेन काजा जाता. हर्बर्ट जोशुआ कार्दोजो, आंकवार पूत फ्रांसीस शावेर कार्दोजो आनीक सारा मरिया कार्दोजो रावतात कलंगूट आनीक प्रिवा फेर्नांदीस. आंकवार दू सिरिल फेर्नांदीस आनी हेरोइना फेर्नांदीस रावतात शिरवोडे नावेली. तशेंच स्टर्न लैटन कुतिनो, आंकवार पूत मिंगेल सोकोरो कुतिनो आनी सोकोरिना टॅक्सिया रावतात बेतालबत बालेतेम कुंकोली. काजा जाता रेफिना मोराईस, आंकवार दू जॉन मोराईस आनी लुमेतिना गोम्स रावतात घाटमोरोड नावेली. तेच भाशेन काजा जाता ऑलविन वॉगन फेर्नांदीस, आंकवार पूत आर्कांश फेर्नांदीस आनी फियोना फेलिसिया फेर्नांदीस रावतात फ्रादले. काजा जाता दिया आर्कांशा डायस, आंकवार दू कार्मो डायस आनी पेदा फ्रांसीस ई डायस रावता कुर्तोरी. काजा जाता विशाल गोपाल चोडलेकार, आंकवार पूत गोपाल चोडलेकार आनीक मंगला चोडलेकार रावतात फ्रादले नावेली. जेसल मेलनी कार्दोजो, आंकवार दू जो जॉन पेदात कार्दोजो आनी क्लारा कार्दोजो रावतात नागमोडे नावेली.
तेज भाषेन काजो जाता ह्युबर्ट सिसिश आंकवार पुत जॉन्स सेल्हान सिल्शी आनी रिता सिल्शी रावतात बेनावली काजो जाता अनुष्का कोडे आंकवार अनुष्का आंतोनियो कार्मन द रेमेडियोस रॉड्रिगीस आंकवार दू आंतोनियो दास रेमेडियोस रॉड्रिगीस एंड अवेलिना लिया द सोजा रावतात आकें बाशो नावेली तेज भाषेन काजा जाता लेजली फुर्तादो आंकवार पुर्त सबास्टियन फुर्तादो आनी मोनिका डायस रावता तिकारपाली नावेली जिला रायकार आंकवार दू रेमेडियोस रायकार आनी तेरेसिना रायकार रावतात दावुर्ली तेज भाषेन काजा जाता न्यूमान बेनिगो फुर्तादो आंकवार पुत नेली मल्होश फुर्तादो आनी मरिया मग्दलेना द सिल्वा फुर्तादो रावतात सोनवोर कोटो कुंकोली ब्रेंडा वाज आंकवार दू डोमनिक वाज आनी चोकिना वाज रावतात फिरगुले नावेली तेज भाषेन काजा जाता क्रिस्टोफर कोयलो आंकवार पुत कमिलो कोयलो आनी सोकोरिना द सुजा रावतात कोडताली सुजल डायस आंकवार दू कर्मिनो डायस आनीक मार्टिना वियगस रावतात गटमोरोड नावेली ह्या काजारांक कोणाची कसली चाड कूड आसा जाल्यार पदविकाराक सांगचो आमचो कायदो इगोजेच्यो कुरोवण्यो काल सोनवाराक इगोजेची सफाय केल्या फ्रादले आनीक मल्लिओळ्स ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक आनी आयज ह्या मिसाची मांडावळ सांबाळटल्यांक आमची शेबासकी येता त्या सोनवाराक इगोजेची सफाय करूंक सकाळच्या कुवाळत फाल णवांक मांडोपा आनीक रावोरा ह्या वाड्यांतल्या बाब भयणांक गेल्ल्या आयताराचें दोन दान जालां रुपीज 90,460.09 रुपया तुमकां आमचे दिनवास आयज मिसांवाचो आयतार जाणी मिसांवाचें दान पी पी सी वांगड्यां लागीं दिवंक ना तांणी तांचें दान एनवलपांत घालून येता त्या आयताराक पासून मिसा वेळाच्या कलेक्शनांत घालचें आयज सेवा धर्मांक सेवकांक जोमात सकाळच्या कुवाळत फाल इकरांक कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत आयज 23 वेर आनी येता त्या आयताराक 30 वेर 5 ते 10 पिरायेच्या दोतोनीच्या भुरग्यांक तांचे आवय बापायनी इगोजेंत वो कपेलांत खुंयच्या मिसाक वचचीं आनी त्या उपरांत 9:30 वाजता दोतोनीक पावोवचीं रुजाय सायबिणीच्या नोवेनां सुरू जावचे 10 दीस आदीं मुणगे ह्या म्हयन्याचे 24 वेर तावन मागण्याच्या कुडांत सकाळचे 9 ते 9:30 पर्यंत इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप विनोती मागण्याचो जोमो वेगवेगळ्या इतिहासां पासत मागतली ह्या म्हयन्याच्या 25 वेर पर्यंत आमी नांवां आनी वेळ नोटीस बोर्डाचेर घालतल्यो आमचे इगोर्जेन पेटिशन बॉक्स आसा तातूंत तुमची इतिहासावां आनी मागणी घालात ह्या म्हयन्याचे 27 वेर ब्रेस्तारांक 3:30 वाजता शिमितेरीक आमी सफाय सुफायचो वावर कोत्तली जाता तितल्यांनी फिरगोजकारांनी आपल्या मेल्ल्या सोबे मोग दाखोवंक ह्या वावरांत हातबोट घालचे कसले तरेची प्लास्टीक वो ग्लासाच्यो कँडल्स वो वस्तू शिमितेरीन वापरच्यो न्हय कसल्योय तरेच्यो प्लास्टीक वो ग्लासाच्यो कँडल्स वो वस्तू सिमितेरीन वापरच्यो न्हय येता त्या आयताराच पी पी सी वांगड्याची जमाच आसतली सकाळच्या 11:00 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत ह्या म्हयन्याचे 30 वेर येता त्या आयताराक सांजच्या 4:30 वाजता सगळ्या वाचप्यांक आनीक एक शिबीर आसतलें आमच्या कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत जी भाव भयणां सातोळ्याच्या दिसांनी वो आयताराक वो नोवेनाच्या दिसांनी देवाचें उतर पुरगोडटात वो सेवा दोर वाचतात ताणें ह्या शिबिरांत चुकय नासतना वांटो घेवचो रुजाय सायबिणीचे सायबीण आमची फिरगोजीची आस्कारीची परवपीच्या निमित्तान आमी नोव्हेंबराचे 4 तारखेर शुक्राराक सकाळच्या 9:00 वाजता तावन आमचे इगोजेची आनी आमच्या आंगण्याची सफाय कोत्तल्या जाता तितल्यांनी वावराची वस्तू घेवन त्या सकाळी आपलो आदार दिवचो नोव्हेंबराचे 1 सगळ्या 7 भक्तांची दबाजीक परब
इगोजेचे बिसा ए पोरी सोकांचे सो वाजता सात वाजता आनी आठ वाजता तेच सांजे सो वाजता आमच्या मेलेल्याचो उगडास करूंक आमी तांचे पासो चिमी तरेन तेसाचे मागणें कोत्तेले दुसरे नोव्हेंबराचे सगळ्या मेल्ल्या बाबणाचो उगडास इगोजेची मिसां ए पोरी आसतली सोकांच्या पांच पंदरांक साडे सवांक हे मीस चिमी तरेन जातलें आठांक आनीक णव पंदरांक त्या दिसाक सगळ्या कपेलांनी मिसां आसतली कपेलांतल्या मिसांचो वेळ आमी येता ते आयताराक तिसवेर दोर एका कपेलान कळयतल्या सांचे सो वाजता मीस इगोजेंत मिसाची बॅट आसतली सांचे स वाजता इगोजेंत मिसाची बॅट आसतली ह्या दिसांनी आमच्या इस्कॉलांच्या भुरग्यांक सुटयो आसतल्यो व्हडल्यांनी भुरग्यांक सकाळच्या दिसाच्या मिसांक हाडची फाल्यां चार तारीख दिवाली पब्लीक हॉलिडे आसा आनी देखून बिशप हावजांत क्रोया थंय हॉलिडे आसा तर फाल्यां आमच्याय इगोर्जीच्या ऑफिसांत हें बंद आसतलें ऑर्डनरी ग्रामसभा जमात ह्या म्हयन्याचे तिसवेर सकाळच्या 10 वाजता विलेज पंचायत हॉलांत जातली म्हूण कळोवंक मागलां कॉन्फ्रारिया ऑफ नॉसा सिनोरा द रोजारियो आनीक बोनापार्तो ह्या दोनूय कॉन्फ्रादीचे जमात ह्या म्हयन्याचे सकाळच्या 10 वाजता 30 तारखेर जातल्यो कॉन्फरन्स हॉलांत आसतली म्हूण कळोवंक मागलां हे कॉन्फ्रारीक कोणाक वांगडी जावंक जाय नोव्हेंबराचे सोवेर पोरयान रजिस्टर करूंक मागलां रजिस्ट्रेस फॉर्मां इगोजच्या ऑफिसान येवन व्हरची 31 वेर 31 ऑक्टोबराचे म्हयन्याचो निमाणो दीस जाल्ल्यान फिगोर्जेची तरणाटी बराबर येवन तेरसाचे मागणेक वांटो घेतली सांच्या 6:30 वाजता आतां भायर एस व्ही डी फादर्स मॅगझीन घेवन आसतले जे देवाचे उतर दिसाच्या दिसाक तुमच्यान वाचूं येता ताचें मोल ओर्साक सो मॅगझिनां येतली तांचें मोल 200 रुपया तुमी तांचें सब्सक्रिप्शन करचें म्हूण मागतां सगळीं उबी रावया सर्वेस फोर तुमची सोव्यासो तुमची सोव्यासो सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून येयात देवाची बरी खबर परगटूंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा मंदिरांतली आतां कुशळ काजा देवा शांती भायर सोरून घरा भेटा हालेलुया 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 Hallelujah, etai chetami. Vantun getla undo soro, ekastalya namcha deva, kushalkari dimaskaino. Deva mandiratli atta kushalkalsa, deva shanti pasurun garaveta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.